सुरवातेक गीत घेऊया 836. बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन. सर्वेस्पूर्ण तुमची सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भाव भयणीनो, आमची क्रिस्ती जिवीत हे संवसारान आमी जियेता आसतना आमकां जिनोस्वार तोराच्यो सिच्युएशन्स मेळटात, परिस्थिती मेळटात आनी जायते फावटी आमी क्रिस्ताचे पाटलावदार कशे आमकां जाय ते कोस जिवितान मेळटात, जाय ते कोश्टांक फुडो करचो पडटा. नसले वेळार आमी आकांतां, आमी घुस्पतां, जायते फावटी आमची चिंतनां शिंवरवलेलीं जातात. आमकां घडण्याचो थाव मेळूं ना, समजणी मेळूं ना, जिवीत कितें ती आमी घुस्पतां. पूण आयच्या सेवा धर्मांत जेजू आमकां सांगता, कोण म्हजो पाटलादार जावंक सोदता, कोण म्हज्या पाटल्यान येवंक सोदता, ताणें दिसा दिसपट्टी आपलो कुरीस घेवचो आनी म्हज्या फाटल्यान येवचें. जिवितांत जायती फावटी आमकां कुरीस मेळ्ळे तेन्ना आमी आंग काडलां, आमी भियेल्या, पिरगल्या, जिवीत बारादीक कशें जालां. जिविताक जायते फावटी आमी अपमान पर्यंत केला, जिविकांक आमी खेळल्यान. असल्यान साबार पातकां वळखून घेवन देवाची माफी बोगसणे आमकां मागुया. सगलीं बरोबर देवाची काकलुतींक उलो मारुया. हांव बातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मना चिंतून तोंडान उच्चारून वाडे धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच सांकवार मुरी सगल्या दिवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करून प्रार्थना मागता. सोर मुदविदान दिव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससने जिविताक पावूं. आमेन.
दुसऱ्याक पोसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू Krista eklos tu powir eklos tu ishvor eklos tu प्रार्थ्यांक सूर मुदविदान देवा आमच्या मोगाळ बापांक सर्व सोपून देणी तुजे तावन उपसतात आमची काळजां तुज्या मोगान पेटोय आनी आमची भोक्ती चोडूय अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरीं देणी पसून वाडोय ती जोटणायन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दिव तुजे सोबेन पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. जेरेमायास प्रवेदाच्या पुस्तकावेलें वाचप. तुवें म्हाका बुलयलोय सोरेस्परा आनी हांव तुका बुल्लो. तूं म्हज्या वून गोट देखून तुवें म्हजेर जोईत वेले. हांव दिसभर केण्यांचो माल जाला. सगल्यो म्हज्यो मस्कऱ्यो कोत्तात. हांव उलयतां तितले पावटी हांवें बोबाट मारूंक जाय आनी म्हणूंक जाय जबरदस्ती आनी निसंतोन. म्हाका सोरेस्पराचें उतर म्हणल्यार सगलो दीस अपमान आनी केडणी. हांव मोनो. हांव ताचो उगडास कोत्चो ना. ताच्या नांवान हांव आनीक उलोवचो ना. पूण म्हजें काळजान जळटो उजो पेट्टासो दिसता. म्हज्या हाडांनी तो रिगलोलो आसा. ताका दोमावन दोमावन म्हाका पुरो जालें आनी म्हजे लागीं तें घडलें ना. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा म्हणुया. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. सुखी भूंय उदकाक रावता तेच परी म्हजो आत्मो तानेला तुका देवा. म्हजी कूड तुका ओतरेकता पवित्र जाग्यार तुज्या. मोगाच्या देवा म्हज्या दी म्हाका तुजें दर्शन कालीज म्हजें आशेता. जबाब. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. तुजी पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक बगूंक. तुजो मोग जिवा परोस हांव लेखतां म्हज्या देवा. म्हजें ओंठ तुजे तोखणाय करतले निरंतरी. दिसान दीस तुका दिनवासतां हात जोडटां तुज्या नांवाक. जबाब. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. पोटभर जेवले परी म्हजो आत्मो दादोशी. म्हजें ओंठ मुरगडटले तुजें किर्तन गायतले. आड पडलो जाल्यार बाचेर तुजो उगडास करीत आसा. सगली रात म्हजें कालीज तुजेरूच दवरला दिसता. जबाब. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. तूं जालोय सोरेस्परा म्हजो एकलोत आजकारी. तुज्या पाकाट्याच्या सावलेन कुशालकायेन मुरगडटा. हो पोले उंचो आत्मो तुकाच तो चिकटून रावता. उजवो हात तुजो उबार तूंच म्हाका दोयेन सांबाळ. जबाब. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. भाग्यवंत पावलोन रोमकाराक बरयलेले चिटी वयले वाचप. भावा भयणीनो, देवान केल्ले काकुतीक लेखून तुमच्या लागीं हांव मागतां तें हे. पवित्र आनी देवाक मानता तसली एक जिवी बोली कशी तुमच्यान ताका समर्पण करात. गिन्यान आसलोल्यांक पुटवतात ती भेटोवणी हीच.
ह्या संवसाराच्या चाली प्रमाणे तुमी चलू नाकात, पूण तुमचें मन नव्यान जालां तशेंच तुमच्या जिविताची चालूय बदलली. तेन्ना देवाची खोशी कोण ती, कितें बरें, कितें ताका मानता आनी कितें संपूर्ण तें तुमी जाणो जातले. देवाचे उतोरे. देवाचे वडुपकार. उद्गार. Sorves porak suizu, sorves porak suizu, sorves porak suizu, sorves porak suizu. वर्तो बाप जेजूचो, मोहिमेवन देव आमचो, तुमची मोद उजवाडूं, तुमच्या आपोणेचो कितलो उज बरवासो उगडापो तुमकां जावं. Sorves porak suizu, sorves porak suizu, sorves porak suizu, sorves porak suizu. सर्वेस्पोर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथिवां परमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. तेद नतावन जेजू आपल्या शिसांक अशें स्पोज सांगूंक लागलो की आपूण जेरुजल्याक वेतलो, जाणट्यांच्या, पुरोम याज्ञिकांच्या आनी शास्त्रांच्या हातांतलें जाय तें सोंसतलो. मागीर आपणाक ते जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसा देव आपणाक पुनर्जिवन करतलो. तेन्ना ताका कुशीन व्हरून पेद्रू असो आपलो निशीद मारूंक लागलो. केन्नाच ना सायबांक, हें तुका केन्नाच घडचें न्हय म्हूण ताणें वडोन पेद्रूक सांगलें, चल सैतानाक, फाटीं सरून वच, म्हजे वाटेर आळकुळीचो फातर तूं, कित्याक तुजीं येवजणां देवाची न्हय पूण मनशाचीं. तेन्ना जेजून आपल्या शिसांक म्हळी, कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा जाल्यार ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो कुरी सुकलून घेवचो आनी म्हज्या फाटल्यान येवची. कित्याक आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव वगडायतलो, पूण म्हजे खातीर आपलो जीव वगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. तर सगलो संवसार जोडीन आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव? वा आपल्या जिवाचे बदलीक मनशान कितें दिवंक जाय? मनशां जपून आपल्या दुतां बरोबर आपल्या बापायच्या वैभवान येतलो आनी तेन्ना जोण एकल्याक ताच्या कोरण्या प्रमाणे इनाम दितलो. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी. वाकणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या बाबडीनो, कोविड-19 हो रोग हे संवसारा उपरासलो. नोव्हेंबराच्या डिसेंबराच्या म्हयन्यान चीनाच्या देशांत ह्या वाठारांनी उपरासलो, युरोपाक आनी दुसऱ्या दुसऱ्या देशांनी तो आयलो. आनी भाऊ भयणो, मार्साच्या म्हयन्यान जेन्ना जुस्तूच आमी क्रिस्ती पोरजां जेजूचे पवित्र गोट नियाडूंक लागसार पावता आसतनाच भाऊ भयणो, कोरोना व्हायरस कोविड-19 हो रोग, हो पॅन्डेमीक उपरासला म्हूण आमच्या भारतांत भाऊ भयणो लॉकडावन घेतलो. परजन तितलें गंभीरतायेन घेवंक ना. हें आनी कितें काय? पूण उपरांत भाऊ भयणो रोखडेंच आमी पळयता 15 दीस 20 दीस लॉकडावन आनी एका फाटल्यान एका म्हयन्यांत
थोडे थोडे दीस अशेंच हें बंद तें बंद. आनी भाव भयणीनो आमी मिडियाचेर पळयलां कशे तरेन मनीस थळमळ्ळो आपलें पोट भरचे खातीर. मनीस ह्या त्या गांवांनी ह्या त्या देशांनी वावर करतालो. सगळो पब्लीक ट्रान्सपोर्ट जावं विमानां जावं ट्रेन रेल्वेज जावं बस वो आमच्यो बोटीन दर्यान प्रवास करता सगळेंच बंद. आनी जायत्या तरांची भाव भयणीनो मनीसकुळाक अडचण मेळ्ळी. आनी ह्या अडचणे मदेगाक मनीस निराशी कसो जालो. काळजांतले उलास भायर काडूंक लागलो. मॅन स्टार्टेड लॅमेंटींग. आनी भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपान जेरमायासाच्या अशेंच आमी पळयता देवान जेरमायासाक आवयच्या कुसव्यान आकारून येवचे पयलीं विचून काडलेलो. आपणाचो एक संदेशकार कसो एक प्रवादी कसो. आनी भाव भयणीनो जेरमायासान हें सगळें मोगान देवाचें आपोवणें स्विकारलेलें. पूण आयच्या ह्या वाचपांत आमी पळयता भाव भयणीनो तो सगळोच निराशी जाल्लो आसा. वेदा थंयसर ताका त्रासा फाटल्यान त्रास आडकुडी ताका मेळटात. सगळीं म्हजी फकाणां करतात. देवा हें कितें. आनी तो बाकीत करपाची एके भाशेन प्रवादीक कार्य फुडें जेवपाचें भाव भयणीनो फाटीं काडटा. तेन्ना एके भाशेन भाव भयणीनो ताचेच भितर एक उज्याची कीट कशी उप्रासता. देवाचो ताळो ताका देवाय उतर ताका उत्तेजन दिता उस्कायता हें परगटूंक. निराशेपण ताचेर येता सोडूशें दिसता. पूण भाव भयणीनो देव जेरमायासा सांगता हांव तुजे बरोबर आसा. तूं सरूय एक केडण्याचो माल कसो जाता सगळ्यांच्या फुडल्यान पूण हांव तुजे बरोबर आसा. मोगाळ भाव भयणीनो आमी मनशांक सगळीं घुस्पल्लीं आसा. कोविड-19 रोग पिडा उपरासून देव खंय आसा. देवाच्यान हो रोग काडूंक जायना दोपयत करूंक जायना असले गोड्या विचारांक सांपडल्या. भाव भयणीनो व्हडले व्हडले सायंटिस्ट एके भाशेन सगळी मेडिकल फ्रेटर्निटी आपणाची सगळी एकमत वापरून नवें वासीन हाडचे खातीर नवें वॅक्सीन हाडचे खातीर हे पिडा रोगाक वावुरतात. आनी आमी बी भाव भयणीनो सगळीं देवा कडेन प्रार्थना करता जावं क्रिस्ती पोरजा हे दुसरे धर्माची भाव भयणां हे दुसरी भावार्थी. आनी आमी आशेन आसा देव आमकां मनशांक खऱ्यानूच एक कोरेलो एनलायटनमेंट उजवाड दितलो आनी एक नवें वासीन येवन हे रोगाक एके भाशेन एरेस्ट करतली. एके भाशेन ह्या तळमळ्यांचेर आमी देवाच्याच बोडान झुजून आमी एके भाशेन जैतिवंत जातले. असलें मन घेवन आशा घेवन हे दिसांनी आमी भाव भयणीनो तांच मारता. आमची देव मंदिरां बंद आसात. जायत्या तोरांनी आमी हांगा थंय भोंवता आसतना आमकां तितली सुदोळाय ना. आमच्या तोंडाक आमी मास्क घालता. कोणा लागीं उलयता जाल्यार मातशें आमी फिजिकल डिस्टन्स पाळटा. सोशल डिस्टन्सींग आमी दवरता. खंयसर आमच्यानी एकठांय येवंक जायना. असले तरेच्यो भाव भयण्यो अडचण्यो उपरासल्यो आसात. नसले मदेगाक आमचो भावार्थ कितें काय म्हूण आमी भाव भयण्यो घुस्पल्लीं आसा. आयचें वाचप पयलें वाचप तेच बरोबर शुभ वर्तमान आमकां किरीत भाशेन एक बोरवासो भावार्थ खात्री आमचे भितर घालतात. जेजू सांगता हांगासर आपल्या शिसांक स्पश्टपणी की हांव जेरुजाल्याक वेतलो आनी थंयसर जेरुजाल्याक जाणट्यांच्या पुरोम याज्ञिकांच्या शास्त्रांच्या हातांतलें हांव जायतें सुस्तलो. आनी जेजू हें सांगता तें पळोवन भाव भयण्यो पेद्रू सगळोच घुस्पतला. कितें म्हजो मिस्त्री म्हजो मिसियस
दोनी देव हे कोस्ट घेतलो ताच्यान कशें सजमूंक जायना आटामूंक जायना आनी हाका लागून तो निशेध कसो मारता जेजू कितें केन्नाच ना तुका घडचें ना हांव घडोवंक दिवचें ना जेजू ताका म्हणटा चल सोयताना पाटी सरून वच म्हजे वाटेर आळकुळीचो फातर तूं कित्याक तुजी येवजणां देवाची न्हय पूण मनशाची गेल्ल्या आयताराक आमी पळयलां शुभ वर्तमानांत जेजू विचारता शिसांक म्हाका लोक कोण सो दोत्ता मागीर जेजू म्हणटा तुमकां हांव कोण आनी पेद्रू काय बरो जाबाब दिता तूं क्रिस्त जिवे देवाचो पूत आनी जेजू कोऱ्यांनी ताका शाबास दिता हो जाबाब तुवें दिला म्हज्या बापा कडल्यान तुका हें उक्तें जालां हे तुज्या कुडी वरवीं मासा रोगता उदेशी तुका सांगूंक सरळ मेळूंक ना पूण हें तुका म्हज्या बापान सिद्ध केलां आनी आयच्या दिसाक आयच्या आयताराक हे शुभ वर्तमानांत आमी पळयता पेद्रू म्हणटा हें तुका घडोवंकूच जायना मागीर आमी फुडें आमी पळयता हे शुभ वर्तमानांत जेजून आपल्या शिसांक मुळेंक कोणाक म्हजो पाट लाव करूंक खुशी आसा जाल्यार ताणें आपणाकूच पाट करची आपलो कुरीस उखलून घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचीं कित्याक आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव वगडायतलो म्हणजे जेजू कितें सांगूंक सोदता जायत जो कोण म्हजे वॅल्यूज म्हजी तत्वां ती घेवन जियेता म्हजो कोरेलो नीज पाटलाव करता मुळ्यां घेवन फुडें वेता तो जीव ओगडावचो ना भाव भयणो आयज आमी फुडें पळयता पूण म्हजे खातीर आपलो जीव वगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो भाव भयणो जेजू खातीर जायते मनीस वावुरल्यात जायत्या मनशांक भाव भयणो आपले रोगोत वारोवंक पडलां जीव लेगीत दिवंक पडला मारतीर तांकां आमी म्हणटा पवित्र सभेन रोग साक्षी ते सांत भोग जाल्ले आसा आनी आयच्याय पयल्या वाचपान जेरमेस प्रवाद्याच्या पळयता जेरमेस प्रवाद्याच्या काळार भाव भयणो ताका जायत्या तोरांच्यो डिफिकल्टीज मेळ्ळ्यो जायत्यो आळकुळी ताका मेळ्ळ्यो एक मारतीर कसो झुजूंक ताका पडलो पूण देवान ताका सोडूंक ना एक बोळवून एका बोळवून विरा सारको देव आपणा बरोबर आसा न्हय बरोबर पूण आपणा फुडल्यान चलता हें ताणें वळखून घेतलें उपरांत खोडेकान देवाचो प्रवादी कसो संदेशकार कसो देवाचो संदेश ताणें मनीसकुळाक दिलो मोगाळ भाव भयणो कोस्ट आमच्या दारार मारता तेन्ना खरेंच आमचो ह्युमन नेचर हे मनीस सोय कोणाकूच आमकां दूख कोस्ट नाकात आमकां एक हिमसाण कशी कोस्ट म्हणल्यार जे भाशेन आमच्या शारांनी सिटीनी आसता थंयसर एक बीन कशें वेस्ट बीन हिमसाण पडून नाक बंद करता तशें एक कोस्ट आमच्या जिविता दारार मारता तेन्ना आमी सगळींच भाव भयणो बेजार जाता निराशी जाता ह्या दिसांनी आमी भाव भयणो सगळीं घरांनी बसून आसा आनी सगळीं भाव भयणो आमी बेजार जालीं आसा कित्याक आमकां सदोळपणी एकामेका कडेन वागूंक मेळो ना एकामेका लागीं उलोवंक जायना आमची मोगाचीच भाव भयणां एकामेकाक आमकां पयस दवरतात अशें आमी म्हणटा पूण भाव भयणो असलें वातावरण उप्रासलोलें आसा कित्याक लोक सगळोच मनीस सगळोच भियेल्लो आसा कित्याक कोवीड-19 ही पॅन्डेमीक येवन भाव भयणो मनशाक वासीन ना जायन आयज जायतो लोक मरोन गेला तरणी भुरगीं वाडटे पिरायेचीं जाणटी म्हातारी मरतात फाटल्या दिसांनी आमी पळयलां कितलो लोक सोंपून गेला आनी आमची काळीज भितरले भितर चुरचुरले आसा हे चुरचुऱ्या मोदेगाक आयचो आयतार आमकां भाव भयणो आयची वाचपां आमकां आयताराची किरीत भाशेन एक भावार्थ दितात एक बरवसो दितात की आमी जेजूक आमचो खरेलो सांगाती करपाक कित्याक जेजू भाव भयणो देवाचो पूत जावनूय ताका जिनोसबा तोराचे कोस आडकुड्यो मेळ्ळ्यो पूण हे कोश्टांक ताणें भाव भयणो किरीत भाशेन फुडो करून जैतिवंत जालो आयज आमच्या घरांनी आयज घोडे आमच्या धाकट्या धाकट्या इरमिदींनी कोपेलांनी वा आमच्यो न्यू न्यू मॉडर्न चर्चीज जातात थंयसर घोडे रेजरेक्टेड क्रायस्ट द रिजन लॉर्ड पुनर्जीवन जेजूची मुर्ती स्टॅच्यू घातलेलो आमी पळयता पूण भाव भयणो
पुनर्जीवन जेजूक पडयता आसतना पयलें ताणें खुर्सार फुडो केलो, कोश्टांक ताणें फुडो केलो आनी कोश्टांक ताणें फुडें करून मरून तो जिवंत जालो. आमी भाव भयणो जिवितान जिनोस्वा तोरांच्या कोश्टांक आडकुडींक फुडो करता, खुरीस आमकां मेळटात आनी जेजू खुरीस भाव भयणो आमी सगल्यांनी तो पळोवन कूस मातचें न्हय पूण जेजू खुर्सार नोदोर बाबार्दान घालून आमच्या जिवितान आयल्यात ते कोश्ट खुरीस आमी तांकां मोगान वेंगोवन बाबार्दान फुडो करून काळजीदारपणी आमी फुडें वचून जैतिवंत मनशां कशीं आमी भाव भयणो हे जिवितान फुडें वचची गरज आसा. मोगाळ भाव भयणो हांव एका पुस्तकाचेर वाचतालो, एक मनीस खंय आपणाची सावडी पडटा म्हूण ती सावडे पयलो कुशीन रावंक सोदतालो आनी हाका लागून भाव भयणो हे सावडेक शेडो आपणाचो कुशीन काडच्याक ताणें खंय चलोन चलोन वचून उदकांत उडकी मारली आनी हो शेडो आपणाचो डिजपियर जातलो म्हूण ही सावळी, पूण ताची भाव भयणी सावडी थंयसर डिजपियर जावंक ना. मागीर खंय ताका याद आयली ही म्हजी सावडी म्हज्या फाटल्यान येता ती ताका हांव फुडो करतलो आनी एका झाडाचे सावडेक तो रावलो वचोन आनी तेन्ना खंय भाव भयणो ही सावडी ताची वेली ताची सोरचिली कुशीन सोरली. मोगाळ भाव भयणो जेजू बरोबर आमचे कुर्सांक कोश्टांक आमी वेंग मारुया, आमचे कोश्ट घेवन फुडें वचुया. आयच्या दुसऱ्या वाचपान बागून पावलो रोमकारांक बरोवन सांगता, देवान केल्ली काकलुतीक लागून तुमचे लागीं हांव मागतां, पवित्र आनी देवाक मानता तसली एक जिवी बोली कशी तुमचेंच ताका समर्पण करात. आमच्या जिविताचें एक बलिदान, एक होली सॅक्रिफायस, आख्खेंच आमचें जिवीत देवाक भेटोवंक तो सांगता. मोगाळ भाव भयणो आयज ह्या आयताराक आमचे जायते कोश्ट दूख आसा, जायते आमचे जिविता मुखार भाव भयणो जिवीत आसा, जिविता मुखार हें तें आसा, कितें जातलें अशें घोडे आमी चिंता. फ्युचर आमचो कितें जातलो, फुडार आमचो कितें जातलो, आजून इस्कॉलां आमची उक्ती जायनात, इगोर्ज आमची उक्ती जायनात, आमकां सुदळपणी भोंवंक जायना, कोणा कडेन आमकां आफडूंक जायना. देवा हें कितें काय, हातूंत आमकां मेकळी कोर, पूण अशें आमच्या मनांत येता. हांवें म्हज्या प्रवचनान म्हणलां मनशांक आमकां कोणाकूच कोश्ट करीच नाका, हो आमचो ह्युमन नेचर, हें आमचें मनीस सैम. पूण भाव भयणो जेजू क्रिस्त आमकां सांगता खुरीस मोगान स्विकारात, मोगान वेंगुयात. ते कोश्टांतल्यानूच आमी जैतिवंत जावची आसात. आनी हें तो भाव भयणो जेजू आदी फुडेंच आपल्या आपोस्तांच्या शिसांच्या मनान घालूंक सोदता तेन्ना पेद्रूक भोव आवगड जाता ते स्वत मनशाक स्विकारपाक. पूण जेजू सांगता कोश्टांतल्यानूच हांवें जैत जोडचें आसा. आयज आमी क्रिस्ती पोरजा आनी जेजे कोश्टां मरण जिवंतपणा उद्देशी भाव भयणो हें क्रिस्तांवपण आमकां मेळ्ळां, क्रिस्त जिवीत. आयज हे मिसान वांटो घेता आसतना जायते आमकां कुरीस आसात, जो आमच्या खासगी जिविताचे, जो आमच्या फामिलीचे जिविताचे, शेजार सामाऱ्याचे, समाजाचे, हे सगळे आमी कुरीस भाव भयणो हे वेदीचेर घालुया. जरी आमी टीव्ही फुडल्यान आसां, देव मंदिरांत आमी नाव, पूण खरेपणी वालतार आमकां वेदी दिश्टी पडटा. हे वेदीचेर हे उंड्या सोऱ्या बरोबर जेच्या मासा रोगतान ते आमचे कुरीस कोश्ट मिसळ जावं दी आनी जेजूच्याच भाव भयणो बळान आमी ते फुडो करून आमी जैतिवंत भुरगीं कशीं देवाची जेजूची पावटादारां कशीं जिवंक हे मिसान कोतकोत्यान आमकां जेवणाक लागून आदार बळ करपा मागुया. आमेन. सगलीं बरोबर आतां आमचो बाबार्थ आमी उच्चारुया. सोत मंदान देवांक सूर मुदविदान बापांक स्वर्गान आनी पृथ्वीच्या रचणारांक आनी जेजू क्रिस्तांक म्हज्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सोंपलो
अंकुवान मरिदाय जल्मलो पोंच पिलादे गावदानी कॉस सोसले तांकां कुर्सां जोडलो तो मेलो अंधकानिकी पिलो तो मेल्ले मोदी देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो स्वर्गांत चडलो सोर बुदवेदार देवपाच्या उजव्यांक बसला तुयदां जिव्यान मेल्ल्यांची मोजमी करूंक येतलो सोत मानदां पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभीक भक्तांचो एकठार पातकांची बोगसणी कुडील जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. जिवितान आमकां खोस दूख आसा सूख दूख हो जिविताचो आमचो भाग आनी जेजूचो खोरीस खोस मरण पुनर्जिवनपण आमकां आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक एक व्हड बरवासो भावार्थ आनी खात्री आमकां दिता. येदे वेळार ही बावट्याची प्रार्थना आमी देवा मुखार मांडटा आसतना आमचें जिवीत जाय त्या आडकुणींनी भरलेलें आसा थोडबळ्यांनी तो सुम्याचोच भावार्थ घेवन आमची मागणी बापाक सगळ्या भावार्थान आमी करुया. पयत सोबेच्या वडिलांनी आपल्या शेल्यांक भावार्थाचो आनी आत्मीक चोरव दिवंक ताचो जीव सांबाळूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपले पोरचेचे पुराय फायद्याक पडटा तसल्यो अनीत भ्रश्टाचार वेगळोचार पेसपिडा पयसायतल्यो सवलत्यो निर्माण करूंक तांकां देवकृपेचो उजवाड बापा लागीं मागुया. आमी लौकिकांनी आमच्या कुटुंबीक जिवितान देवाच्या उतराच्या उजवाडान संवसारी वस्तूचे फावो ते मोल आनी उपयोग करून शिकोवंक आनी जीव सांबाळटा ते देवीक जिविताक वेंग मारूंक आमकां पवित्र आत्म्याचें बोल आनी स्फूर्ती देवा लागीं मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाच्या खातीर संवसारान जायती उचांबोलाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतल्यांक ससणिकाय आनी गोठाय पिडेंत कश्टवतल्यांक बेगीन पेकोवनी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. भोव दयाल बापा ही आमची काल ती मागणी आनी गरजो तुका आमी उबारल्यान कश्ट आमकां जिवितान मेळटा कश्टांतल्यानूच आमी सुखाक पावता हें तुवें आमकां आयच्या दिसाच्या वाचपांतल्यानी उगडास केला. बापा हे पेस पिडीक लागून ह्या रोगाक लागून नव्या रोगाक लागून मनीसकुळा सगळें उचांबोळाय उप्रासलेली आसा. कोविड-19 हो रोग आमी तुका भेटयता. जायते जाण ह्या दिसांनी हॉस्पिटलांनी कश्टवतात. जायत्यांचे मोगाचे भाव भयणांक गोरकान गोदची सोंपून गेल्यान अकस्मात मरण ताच्या जिविताच्या दारार मारलां. बापा हे सगळ्या तोडमोड्या मोदेकाक तूंच आमचो धीर आदार आनी बरवसो. ही मागणी तुजे मुखार आमी घाल्यान तुजी खुशी जाल्यार ते सगळे उपकार आमकां मेळून दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन.
Betune velar kit keuya C16. Pormeshwara Vardhana Somestani Betuchi Pormeshwara Vardhana Somestani Betuchi Tu paso so por Dumdumi Sota Sorga Tispuri Amchidana Ishvara Tuche Muka Parmeshwara Vardhana Somestani Betuchi Parmeshwara Vardhana Somestani Betuchi. म्हज्या मोगाल बावदी आमची बलिदान सोर बुधवेदार देवापाक मदत असली जावं म्हूण मागन. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. जिवे देवा पवित्र बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर दिवूं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय संपूर्णयेन आमकां फावो जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवें आसूं. तुमची सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारतांव. सर्वेस्पोरांक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरांक पवित्र बापाक सोर मुदवेदारान सासणे देवा सर्व गाड्यान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजे सोबे आमी जियेता भोंवता आनी आसाव आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हय तुजो मोग आमी भोगता बगोर सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पासनो गूड बगूंक आमी बरवशान रावता. त्या पासून आतां देवदूतां बरोबर तुज्या अजापाची पदवेची दिनमय काळ जावन आमी स्तुती गायता. सर्वेस्पोर Surgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोयीचो. सर्वेस्पोराची नावी येतात आकाशांत उत्सर्गी तुका सोयीचो. बापा करोस पवीन तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगोन. आपलीच कुशीन कोश मरोन सुंगवेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन पासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक बळींक. तुमी सोमें घेयात आनी गायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर पुजी. तीच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली
कोणोव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळी तुम्ही सोमेन घेयात आनी हांतलें पियात ही म्हज्या रोगताची कास नव्यान सासणींक कोराचें रोगोन पातकाची बोगसोणी मेळच्या तुमचे भासन सोमेच मनशां भासतात तें वारोवतलीं हें म्हज्या उगडासांक कोरात. Babandaचं गुण परगोटूया Gesù melo, Gesù ci forzala, Gesù novianie tolo. Gesù melo, Gesù ci forzala, Gesù novianie tolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. जेची कुणां रगोन शेवतले आमा समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबीच गुडास कोन फ्रांसीस आमचे बागीबून बापांक फिलिप आमचे गवडी बापांक सगळी यज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूंक पुनर्जीवनपणांचो बरवस धरून मेल्यान ते बी आमचे सगळे मोगाच्या बाबा बणीची बी कांकलूत कोन तांकां तुजे इश्टगोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामळ पळयोवंक फावो कोर. आमा सोमेस्तांची दोया कांकलूत कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मुरी देवाची माई संगती तिच्या पोती बागीन झुजी बागीन धर्म दुदां सर्व गाळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर बागीबोन जुजेबाजू बरोबर सासणी सुखांत आमकां वांटू दी तांची संगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं ते जेजू संगता ते जेजू ताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्ववंदन वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. Amen. बाबडीनो आयचो सेवादोर कोश्टां विशीं आमकां कोरेलें क्रिस्ताचें मन आपणावपाक आमकां खेरीत आपयता. हे सुमेची प्रार्थना म्हणूंक वेता आसतना ल्हान आमी भुरगीं आसल्या त्या आतां पर्यान पिरायेर पावल्या त्या पर्यान जाय ते आमकां कुरीस खिणां खिणां मेळटात. एक कोस्ट सोंपता दुसरो कोस्ट कुरीस उपरासता. हे आमचें जिवीत भाव भयणो आनी कोश्टांतल्यानूच आमचो कोरेलो बाबाट टाजबोन जाता जिवाळ जाता गोड जाता कोरेलो जिविताक अर्थ मिनींग मेळटा. आनी जेजू आयचे शुभ म्हणून सांगता कोणाक म्हजो फाटलो करूंक कुशी आनी आपणाक पाट करची दिसा दिसपणे आपलो कुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवची. जेचे नीस पाडला जावंक हांव सोदतां जाल्यार येद्या वेळार भाव भयणो सगळें जिवितान मेळटा तें देवाची कुशी आनी देवाचो हात पडोवंक आमकां मन काडीस फाव कर म्हूण कोतकोद्यान हे मागणेल्यान बापाक आमी एकाच ताळ्यान व्हडल्यान उलो मारुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निबार. दया करून जिवितान सवस्क आमकां दी स्वर्गीय सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वचन रेखता तर आमकां तुजें उदार काकलो दिन सोर पातकांतली सुट्यान सोर आकांतांतली वाटायींक. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमे जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक मुळीन तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या बावार्थीची दीस घाल आनी तुजी खुशी परमण तिका शांती दी
आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ झुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सुमेश शांती सुदांकाल तुमची सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबार्थान एकामेकाक क्रिस्ताची शांती वांटुया. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. पळयान हो आमचो सोमी जेजू क्रिस्त ह्या उंड्या सोऱ्या रुपाक काल आसा. हो आमचो बाबार्द कोरेलें चुयत कोण तोरान आपूण मेळूंक वेतलो ते आदीं फुडेंच आपल्या शिसांक जिजून खुळीत केलें. म्हाका जाणटे भायर आयतले, म्हाका मारतले, कोश्टायतले, तातूंतल्यानूच हांव तुमकां सगल्यांक करी सोडवून दितलो म्हणटा तो जेजू. ह्या सोम्याचेर आमचो बाबाट तिरावन जिविताच्या सगल्या तोडबोळ्यांक ह्या सोम्याच्याच बोडान फुडो करूंक सोदता तितली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार गीत घेवया. D28. मोच्या जेवणाक येया बावूय कुशी होसा, मोच्या कुडी रोखता कुशी दादो साया. मोच्या जेवणाक येया बावूय कुशी होसा, मोच्या कुडी Gesù ci vince, sangue ci vince, Gesù ci vince, sangue ci vince, Gesù ci vince, sangue ci vince. Gesù ci vince, salve ci vince. प्रार्थ्यां. प्रितीच्या बापा, सुर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें. मोग वाडोवंक दिल्ल्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजी सेवा मोगान करच्यान आमच्या बाबा बडी चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवीं. आमेन. सर्वेस पळोवन तुमची सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व बुद्वेदार दिव बाब पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो शुभ आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या क्रिस्ताची शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गीत घेवया. F24. कोण मोची सेवा करता ताणें म्हजो पाटलाव करचो. सोय हांव तुमचो दोनी आसा, तूं आसतलो सेवक म्हजो. कोण मोची सेवा करता ताणें म्हजो पाटलाव करचो. सोय हांव तुमचो दोनी आसा, तूं आसतलो सेवक